specified in column number 2 and 3 of schedule below are duly elected as sarpanch of village panchayat Kalangut. Village panchayat Kalangut, Dinesh Suresh Simepurushkar, house number 41A, Khapra Ward of Kalangut. I declare him as duly elected of sarpanch of village panchayat Kalangut. मायकल लोबो तेणी माझेर विश्वास दवरून म्हाका सरपंच पदाचे पोस्ट दिलो म्हणून आनी थंयच हांव म्हाज्या वांगड्यांक सगळ्यांक चड आनी चड डेव्हलप करूं करूं म्हणलें कित्याक तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी म्हाका सरपंचाक तेंच्यांनी खूब तेंको दिलो म्हणून आनी आमच्यो खुबश्यो स्किमी आनी डोर टू डोर गार्बेज सगळें चालू जाल्लें आसा आनी आमी एक सर्वे करता गार्बेज कलेक्शनाची हावस टू हावस ते चालू जाल्ले लोकां कडेन मागता मातशें तांकां सहकार्य दिवचें म्हणून आनी आमची तेंच फसून सांगलेले आमची ड्रेनेजी फुटपाथ ही सगळ्यो चालू आसा आनी खुबश्यो केल्ल्यो आमी हे 3 वर्सांक खुबशे कामां केल्लीं आसा ही तेणी सांगलां 15 वर्सांक करूंक ना तितली आमी केल्ली आसा ते खरी गजाल आनी तशेंच आमी एक फीश मार्केट तेज्या टॅनरार मारलेले आसा तें बरेंशें काम आमी सगळ्यांनी मेळून केल्लें आसा आनी आमचें फुडलें प्लॅनींग आसा फोणये ब्युटिफिकेशन मागीर हॉट मिक्सींग चिल्ड्रन पार्क सावथवाडो जेएसआयडीचें एंटरन आनी न्यू पोलीस स्टेशन आनी इलेक्ट्रीक साफ स्टेशन हें आमचें फुडलें कामां जावपाचीं आसा तशेंच हांव आमच्या कालंगूटच्या लोकांक मागता की घरा भायर सोडलें म्हणटकूच मास्क घालचें कित्याक हें COVID-19 हें दुयेंस सारकें डेंजरस दुयेंस आनी थंय हँड सॅनिटायजर आपलो बॉल्सान घेवन भोंवचो म्हणून देव बरें पॅन्डेमीक चालू आसा पूण कालंगूटान कामां बंद ना कालंगूटान कामां चालूच दवरल्या फाटल्या दिसांनी सो स्ट्रे डॉग जाल्ले तेजेरूय आमी तांकां स्टेरिलायजेशनाचो प्रोग्राम चालू दवरला आयज नवो सरपंच बाब दिनेश जाल्लो आसा ताका कॉंग्रेच्युलेट करपाक हिंगा येयल्लो हांव सगळ्यांचे सहमतान सगळे पंचायतीचे मेंबरांचे सहमतान बाब एंटनी मेनेजीस आमची सगळी टीम शॉन मार्टीन आमचे शेरल बाकीचे सगळे मेंबर हिंगा आसा तितल्यांचे सहमतान तो जाल्लो आसा आनी तेणें पंचायतीचें काम बरे भशेन फुडें व्हरचें ताका ऑल द बेस्ट म्हणून गेला आनी तेणें काम बरें केल्लें आपल्या वाड्यार कालंगूटानूय ताजो हातभार लावचो आनी जे एंटनी मिनेजान काम चालू केलां थिंगा ना ना बरें काम केलां स्टार्ट केलां तेजे इनॉग्रेशनाक तो आनी आमी सगळे आसचे इतलेंच म्हणटा When the elections were held, the results were announced in Pede. You had said we will not conduct a musical jazz. There will be one sarpanch for Kalangut. Yeah. This is the third sarpanch. I had said this. Fourth. But the members decided that we should have it. I had first said there would be one sarpanch. Now, entering, I'm going to go. Entering, I'm going to go. Aple upran shani jaucho. आनी मागीर ते सगळे बोलले आनी म्हणाले आनीक दोग जाण जावचे सो ते जाता म्हाजे मतान एकूच आसचो दॅट इज आमचे मत पार्रा पय तूं एक आसा आनी आरपरा नागवा एकूच आमी सांगलेले पूण ते मागीर डिस्ट्रिब्यूट करता सो तितून आमी भितर एज अ MLA आय कॅनॉट टोटली गॅट इनवॉल्ड एन्ड से दॅट शूड बी वन तेंचेर आसा ते तेणी डिसायड करूंक जाय एकूच आसचो म्हणून पूण म्हाजें मत एकूच आसचो म्हणून तेन्नाय आसलें आतांय आसा रॉंग मेसेज रायट ना ना तेणी पयले दिले विथड्रॉ केले कित्याक दे हार्डली हॅव 20 बेड्स सगळे धांवन वयतले नोबडी वील गो टू गोवा मेडिकल कॉलेज नोबडी वील कम टू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा दे वॉन्ट टू गो टू विजन केअर
विजयन कॅरेजर इतलो भार पडटलो की तेजी दुसरी ऑपरेशन आहा ज्या दोळ्यान जी आहा आनी कसली हाती जी आहा आनी दुसरे एलिमेंट्स आहा पळय ते फाटी उरतले. द बेस्ट डिसिजन इज गव्हर्मेंट हॉस्पिटल अँड बेस्ट ट्रिटमेंट इज इन गव्हर्मेंट हॉस्पिटल दॅट इज गव्हर्मेंट दॅट इज ऑल्सो इन कोविड केअर सेंटर्स जे आयसोलेशनान दत्ता. बाकीचे आय ई एस आय हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा हितून ट्रिटमेंट सारके जाता. डॉक्टर्स हॅव गोट इनफ एक्सपिरियन्स. जी एम सीन जे ट्रिटमेंट आदी दिताले तिंका आतां पावले कितें एग्जॅक्ट ट्रिटमेंट कितें पळय तें हेका. आमचे कितकेच फ्रेंड बरे जावन येयल्ले आहा. सो इन शॉर्ट जी एम सी इज द बेस्ट एन्ड कोवीड पेशंट शूड गो टू जी एम सी. Works in the, especially on the main road, should please the people because it's the main road to walk for the tourists and the locals. Ti kama bagan ami start kelli, ti yai vaten ami start kelli. Shimer sun kanduli jo illo stretch ulla toy complete karta. Bab entity minister bore kam atin getla from St. Anthony Chapel up to here. Inaspal House first phase. Up to Falcon first phase. So up to here it will come. Up to Jack Sequoia. But that is really good. It looks good. Work is just started. So all good works have to happen. And our support is for the good work. Tourism sanglele ha. Chief Minister ani appeal kella. Tourism department ani appeal kella. Panchayat ani appeal kella. Ki lokani apli ji villas, bungalow asu, villa asu, je rentak dita. तेचो ट्युरिजम लायसन्स घेवचें म्हणून शूड बी रजिस्टर्ड टू द डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिजम. ऑल दीस इयर्स इट वॉज नॉट हॅपनिंग, नाव स्लोली इट इज हॅपनिंग. प्रत्येक जे विला रेंटाक वयता आनी जे कोण वेबसायटीर आसा तांकां नोटिसी वचपाक लागल्या जी एस टीच्यो आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंट. दे हॅव द पावर टू सील दॅट प्लेस. 3 मंथ्साचो टायम दिला. सो मॅक्सिमम लोक रजिस्टर करीत आहा. आतां फ्लॅटांनी कोण शॉर्ट स्टे दिता ते बंद जावपाक जाय. दॅट इज टोटली लिव यू गीव इट फॉर 6 मंथ 1 इयर रायट लिजार लीव एन लायसन्स एग्रीमेंट नॉट फॉर 5 डेज एन 6 डेज. हितून आमचो रेवन्यू वयता. जो कोण टॅक्स पेयर आहा जी एस टी फारीक करता इनकम टॅक्स फारीक करता तेजो रेवन्यू वयता. सो दॅट हॅज टू बी डिस्करेज एन्ड पंचायत शूड एक्ट ऑन इट एन्ड ऑल्सो ट्युरिजम डिपार्टमेंट शूड एक्ट ऑन इट इवन बाय सिलिंग दोज प्रिमायसीस. म्हाजे हिसपान एकदम बरें आसता कित्याक डिसिजन्स जो सरपंच स्टार्ट करता काम 5 वर्सांनी खुबशीं कामां जाता. पूण ह्या पंचायतीन आजून पासून 3 सरपंचूच जाले. 3 सरपंचांनी कामां बरी केल्ली. जे आदल्या सरपंचान काम स्टार्ट केल्ली ते फुडल्या सरपंचान फुडें येयल्ली आहा. एंटनी मिनेजान जी कामां स्टार्ट केल्ली ती शॉनान फुडें येयल्ली बरी फुडें येयल्ली. आनी ह्या वाठारान खुबशीं कामां जाल्लीं आहा. मेन आमचो सेवरेजाचें काम आहा. सिवरेजाचे कॉन्ट्रॅक्टराक जे पयशे उरलेले ते आतां सरकारान रिलीज केल्या. ते सिवरेज पंपींग स्टेशनाचे आनी रिवर्स पायपलायन अप टू द गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट ते उदक थिंगा वयचे हेचे आमी काम फुडें येल्ले आहा. तेका अबावट 12 करोड जाय, 12 कोटी. हे आमकां गोवर्मेंट इमिडियटली सँक्शन करीत जाल्यार ते वयतले. न्यू टँक जी बांदल्या आमी तेका न्यू वॉटर पायपलायन 6 करोडचो टँडर दिवन वर्क ऑर्डरूय दिल्ली आहा. कॉन्ट्रॅक्टर हॅज टू स्टार्ट फ्रॉम गिरी अप टू द न्यू अंडरग्राउंड सम्प एन ओवरहेड टँक. हें जर तर काम जायत जाल्यार उदकाची समस्या कलांगुटान प्रॉब्लम सॉल्व जातले. आयज आमचो सरपंच दिनेश स्विमी पुरस्कार जाला आनी आयज ताका हांवें हँड ओवर दिला आनी ताका हांव कॉंग्रेचुलेशन म्हणटा. ऑलमोस्ट 11.5 मंथ हांवें सरपंच कालांगूट पंचायतीन काम केलें आनी म्हाका सॉफ्ट दिल्या लोकांनी आनी म्हाजे मेंबर्स तसोच आमचो MLA मायकल मिनिस्टर तेणेंनी म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी म्हाज्या मेंबरांनी म्हाका केन्नाच कितेंच ना म्हणोंक ना. कितें काम करया फुडें सरल्या ते आनी म्हाज्या फाटल्यान रावले आनी हांव तेंच्या फाटल्यान रावलो काम करपाक. आनी आमच्या कालांगुटान 15 इयर्स पासून काम जावंक नासले वर्सां आदी ते आमी 2.5 इयर्सान करून दाखयलें. आतां आमचे ऑलमोस्ट आनी 2 महिने 2 इयर्स उरल्या
आनी ते 2 इयर्सा भितर आमी कालंगूट आमी बरें डिवलप करतले आनी बरें काम करतलो आनी हें म्हाजें काम फुडें हांवें पळय येलां तें उरलेलें आमचो दिनेश स्विमी पुरस्कार करतलो आनी आमचे सगळे वॉर्ड मेंबराचो तसोच आमचो मिनिस्टर मायकलाचो तेका सपोर्ट आसतलो. हांव तुमकां मिडियाकूय तुमी आमकां केन्नाय आपयल्यार तुमी ना म्हणून आमकां तुमी पळयता तुमकांय हांव थँक्यू म्हणटा आनी आमचे वॉर्ड मेंबर आमचे कालंगूटचे स्टाफ आमचे सेक्रेटरी आमचो आयज बी डी ओ शिरगांवकार तेकाय हांव थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं तुमकां हे पयली आमी पोर्याड ग्रावंडाचेर फुटसाल चालू केलो. आतां काम स्टार्ट जाव लास्ट 2 वीक्स आमी केलेले. आतां नेवो सरपंच येयला आनी तो काबार करतलो काबार आनी आमचें सब स्टेशन येवपाचें आहा. आमकां ऑलरेडी जागो येवपाचें जाल्लें कितें आहा जालां कितें तुवें तुजे टेनियरान कितें मेजर काम करता ड्रेनेज रोड हॉट मिक्सींग फूड फूट पाथवे.